हांगा ह्या आयच्या दिसा ज्या दिसा आमी आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी यांचो आमी जन्मदिन आमी हांगा साजरो करतात आणि त्या निमित्तान आमकां एक आदेश आयलो की साजरो करपाच्या ऐवजी काय त्यांचे बर्थडे सेलिब्रेशन एक वेगळ्या तरेन आमी हे करूंक जाय की लोकांमध्ये वचून लोकांची सेवा करपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय। आयच्या ह्या सुंदरशा कार्यक्रमाक उपस्थित आमचो गोवा मेडिकल कॉलेजाचो डीन डॉक्टर बांदेकर, आमची चेअरपर्सन डॉक्टर सैदीन, आमचे सगळे जिल्हा परिषदेचे सदस्य, आमची काळे, आमचे काउन्सिलर, सरपंच, सगळ्यांची नाव घेना, आमचो विनोद शिंदे आणि बाकी सगळे डॉक्टर्स हांगा उपस्थिती लायल्या। आमचे सिनियर डॉक्टर्स हांगा जे आमचे मध्ये आसा डॉक्टर राखी, डॉक्टर भट, डॉक्टर उगम आणि सगळे आमचे कार्यकर्ते, सगळे आमचे तरुण आयज देशाचे प्रधानमंत्री आम्ही आमच्या माध्यमांतल्यान फक्त मागू शकता की देवान तांकां बऱ्या भाशेन आरोग्य दिवचे, एक वेगळ्या तरेचे दृष्टिकोनान जे आमचे देश चलयता ते देश ह्याच तरेन ते चलयचे आणि आमकां सगळ्यांक बरोबर ते व्हरपाचो ते प्रयत्न करता। वेगवेगळ्या विचाराच्या माध्यमांतल्यान आमचो जो विकास आमी पळयता देशभरात सगळीकडे चालू आहा, त्याचबरोबर आम्ही आमच्या मतदारसंघात आम्ही आमच्या राज्यात आम्ही पळयता की वेगळ्या तरेन हो विकास ते व्हरपाचो ते प्रयत्न करता। हांव मागता देवा कडेन की देवानी तांकां ताकद दिवची, एक वेगळ्या तरेचो आशिर्वाद दिवचो जे ते आमकां सगळ्यांक फुडें व्हरू शकता। आयज आमी हो कॅम्प आयोजीत केला त्यांच्या बर्थडेच्या निमित्तान आणि त्यांचे आयज हे त्यांचे आम्ही कार्यक्रम केला इतल्याच खातीर की आमच्या वाळपयच्या परिसरात आमचे सगळे लोक हांगा जे बसलेले मातशे सगळ्यांचे काउन्सिलर असो, सगळे बसलेले पंच सदस्य, कार्यकर्ते आणि आमचे डॉक्टर्स, आमचे नर्स, आमचो जो स्टाफ सगळ्यांच्या सहकार्यानूच आम्ही ह्या तरेची गोष्टी आम्ही करू शकता। एकटे आम्ही धांवपाक फुडें लागले तर ते आमकां यश गावचें ना। आयज आमचो डीन हांगा आसा, डॉक्टर हांगा आसा, कोविडाच्या वेळार आमचे पूर्णपणे स्टाफान भरपूर काम केल्लें आसा आणि ते आम्ही केन्ना विसरू शकना। आयज देशाचे प्रधानमंत्रीचो आयज वाडदीस या निमित्तान आम्ही हांगा आयज एक मेडिकल कॅम्प आम्ही आयोजित केल्लो आसा जे गोवा मेडिकल कॉलेज आणि हेल्थ सर्व्हिसेस हे दोघांक एकत्र हाडून आमचे सिनियर कन्सल्टंट्स असो, आमचे स्टुडंट्स असो, त्याचबरोबर आमचे सगळे नर्सेस, आमचे टेक्निशियन, सगळे आमचे स्टाफ त्यांचे सहकार्यान आणि आमचे सगळे कार्यकर्ते सगळ्यांचे सहकार्यान आम्ही हो आयज कॅम्प आयोजित करता म्हणजे लोकांची सेवा करपाक म्हणून आम्ही फुडें सरल्या। ह्याच परिसरात आणि प्रत्येक पंचायत क्षेत्रात आम्ही काय वर्षा पहिली प्रत्येक पंचायत क्षेत्रात आम्ही आयोजित करताले प्रत्येक मेडिकल कॅम्प इन असोसिएशन विथ गोवा मेडिकल कॉलेज आणि आमचे DHS। आणि आयज तुम्ही पळयता की ह्याच परिसरात आम्ही ह्या वाळपयच्या कम्युनिटी हेल्थ सेंटरान सॅटेलायट क्लिनिक्स आम्ही चलयतात जेचो फायदो भरपूर लोकांक जाता। 600 सुमार लोक OPD घेतात आणि म्हणजे लोकांक धांवपळ करपाची गरज पडची ना। आम्ही आमचो प्रयत्न की हे हॉस्पिटल जे आम्ही बांधलेले आमचे एक स्वप्न आशिल्लें की हे हॉस्पिटल पूर्णपणे हांगा मायनर सर्जरीज पासून तरेतरेचे फेसिलिटीज आम्ही आमच्या लोकांक आम्ही करू शकता, त्या तरेची फेसिलिटीज हांगा उपलब्ध करून दिवपाचो हो आमचो प्रयत्न आसतो। आयज आमचे डॉक्टर आमकां सहकार्य करता म्हणून आम्ही ह्यो सगळे कॅम्प्स आणि सॅटेलायट क्लिनिक्स आम्ही करू शकता। आमचे नर्सेस केन्ना केन्ना तेंचेर बी पेस येता, तेंचेर बी प्रेशर येता, पण ते बी आमकां सहकार्य करतात। आयज मंत्री जालो म्हणून तूं कांय करू शकना। आयज देशाचे प्रधानमंत्रीचो एकूच एक वेगळ्या तरेचो आदेश आहे की मंत्री असो काय कोणी कार्यकर्ता असो त्यांनी लोकांमध्ये वचून लोकांची सेवा करपाचो त्यांनी प्रयत्न करूंक जाय। सत्ता असली म्हणून काय व्हडलें न्हू, सत्ता येता सत्ता वयता, सत्ता केन्नाय वचूं शकता। केन्ना सत्ता आसतना आम्ही सत्ताचो उपयोग लोकां खातीर आमी करपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय। लोकां खातीर कितें तरी बरें करपाक म्हणून आमी फुडें सरल्या। आयज हांव नांव विसरपाक विसरलो घेवपाक आमचो डॉक्टर केदार बी हांगा आसा, ताका नोडल ऑफिसर आमी केल्ले, ती कॅम्पाचे आमचे डीन यांच्या सहकार्यान जायत्यो गोष्टी आम्ही करतात। आणि एक तुमकां सांगूंक सोदता की आयज सकाळी हांव आतां उजगांवींतल्यान म्हणटालो आयज केन्नाय कोण बरो ना जालो, केन्ना हार्टाचो कितें विशय जालो काय कितें असलें तर आमचे लोक पयलीं गोवा मेडिकल कॉलेज कडेन वचपाचो तांचो प्रयत्न आसता आपलें जीवन वाचोवपाक, कारण लोकांक डॉक्टरां मदीं त्या तरेचो विश्वास आसता। पूण त्याच बरोबर आमकां आमच्या ह्या परिसरात प्रत्येक PHC कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आणि मेन म्हणजे हांगा ह्या वाळपयच्या परिसरात आम्ही शब्द दिलो लोकांक की आम्ही योग्य तरेचे फेसिलिटी हांगा उपलब्ध करून लोकांक योग्य तरेचे OPDs आणि डॉक्टर हांगा उपलब्ध करून तुमचे जीवनाक एक वेगळ्या तरेन आमी सांबाळपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो। हांव मागता म्हणजे सगळ्यांकडे की तुम्ही ह्याच तरेन आमकां सहकार्य करचे आणि कितें आहा की सादारणशी गोष्ट न्हू, आमी जें कितें करता आमचो प्रयत्न आसता। डॉक्टरांक खबर आहा की गोवा मेडिकल कॉलेजचो इतिहास घेतल्यार गेल्या 15-16 वर्सांचे पयलींची परिस्थिती आयजची परिस्थिती जमीन आसमानाचो फरक आहा।
आयज पयलीं आमी पळयताले कितें परिस्थिती आशिल्ली ती. आयज डॉक्टरांक आमी खबर आहा की आमचे एकूच अशें राज्य आहा जे काही कोविडा खातीर आमी फ्री ट्रिटमेंट पासून आयज कोणी पेशंट जर गोवा मेडिकल कॉलेजान गेलो, आयज तो आमचो मावशीचो वांगड बसला, आमचो खास कार्यकर्तो, ताका खबर आहा तो टाटा मेमोरियलान गेल्लो तेन्ना ताका रूम कितले दीस लागले थंय टाटा मेमोरियलान रावन ट्रिटमेंट घेवपाक. तेजो भाव बरो नाशिल्लो, ताका कॅन्सर जाल्ले, पूण त्याच बरोबर आमी हे सगळे पळयल्ले आसा. आमचे सामान्य मनशाक जायना ह्यो सगळ्यो गोष्टी करून घेवपाक. आनी म्हणूनच आयज आमचे प्रधानमंत्री आयज त्यांनी आसाम ह्या राज्यात केंद्र सरकार आणि टाटा मेमोरियल हॉस्पिटलान त्यांनी एक करार केल्लो आसा. आणि आयज त्याच्या माध्यमांतल्यान थंय ते फेसिलिटी थंय नवे कॅन्सराचे इन्स्टिट्यूट ते उभे करतात. त्याच तरेन आमी जे कॅन्सराचे इन्स्टिट्यूट बांदता, आमी बी हांव दिल्ली वचून आमचे मंत्री ते मेळोन आमी बी तांकां विनंती केल्ली आसा की त्याच तरेचे अरेंजमेंट जे देशाचे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी फुडें व्हेला त्या तरेचे अरेंजमेंट बी आमकां करूंक जाय की आमचे टर्शरी कॅन्सर सेंटरचे जे नाव आमी बदलला टू स्टेट कॅन्सर इन्स्टिट्यूट, म्हणजे आमकां आनीक पयशे गावूं शकता. म्हणजे आमकां केंद्र सरकार, गोवा राज्य सरकार आणि आमचे टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल कडेन ट्रायपार्टायट अग्रीमेंट केल्यार गोंय राज्याचे खंयचेय व्यक्तीक कॅन्सराचे ट्रिटमेंटा खातीर गोवा सोडून भायर वचपाची गरज पडची ना. ह्या तरेचे फेसिलिटीज आमी उपलब्ध करून लोकांक दिवपाचो आमी प्रयत्न करतात. कोणाकय आपल्या घरान जर त्रास जालो, आमी पळयता की कॅन्सराचे दुयेंस आयज वाडपाक लागला. आनी म्हणूनच आयज डायबिटीजा खातीर आमी फ्री इन्सुलीन पासून तरेतरेचे गोष्टी आमी लोकां खातीर आमी करपाचो आमचो प्रयत्न. 120 कोटी सुमार आमी रुपयाचे आमी आयज मेडिसिन फ्री आमी आयज दिता. गोवा मेडिकल कॉलेज एकूच आमी दिता. सगळे गोष्टी केमोथेरपी पासून सगळे गोष्टी जे बाकीच्या राज्यांत लोकांक फ्री गावना ते गोंया राज्यांत फ्री दिवपाचो आमचो प्रयत्न आमी चालू दवरलेलो आसा. आमचे प्रधानमंत्री म्हणटा की लोकांची सेवा करूंक जाय, पण सेवा एक वेगळ्या तरेन करपाची गरज आहा. तेंचो हे आदेश आनी तेंचे विचारधारा घेवन आमी लोकां मदीं वचून काम करतात. आमचे गरीब लोक, आमचो परिसर गरीब, आणि ह्या गरीब लोकांक कितें तरी बरें करपाक आनी तेंचे जीवन सुरक्षीत दवरपाक म्हणून आमी हें पावलां आमी घेतलेलें आसा. आनी म्हणूनच ह्या तरेचे आमी डिसिजन घेता. केन्ना केन्ना आमी पळयता की कांय लोक तांकां कळना कांय गोष्टी, तांकां योग्य तरेचे अवेरनेस दिवपाची गरज आसता. डेली वेज मनीस जो आसता ताका आपल्या जिवनाचेर पर्वा नासता, तो पण ताचे विचार आसता की आपूण दिसाक कितलो जोडूं शकता आपल्या परिवाराक सांबाळपाक. आणि म्हणूनच तो आपले दुर्लक्ष करता आपल्या आरोग्याकडे. आणि हेच्या खातीरच आमी सगळ्या लोकांनी सक्रीय रावन आमी लोकांक अवेरनेस करून लोकांची व्यवस्थित सेवा करपाची गरज आहा. चड वेळ न घेता हांव परत एकदा आभार व्यक्त करता सगळे आमचे डीन आणि आमचे सगळे डॉक्टर्स जे मुद्दम आयज आयले ह्या कॅम्पा खातीर, आणि आमचे सगळे सपोर्टिंग स्टाफ, आमचे टेक्निशियन, आमचे नर्सीज, आमचे सगळे फार्मसिस्ट, सगळे आमचो स्टाफ, आमचो MTS पासून जे आमकां मदत करतात, आणि आमचे वाळपय आणि ठाणे आणि मावशी परिसरांतले जे लोक जे आयज आयल्या कॅम्पा खातीर, हांव मागता की ह्या कॅम्पाचो तुमी पूर्णपणे लाभ घेवचो. आमचे कडल्यान आमचो प्रयत्न सदां आसतलो की आनी डॉक्टर उपलब्ध करून दिवपाचे. म्हणजे आमच्या प्रत्येक कडेन जे आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर जे बांदल्या, ह्यो इन्फ्रास्ट्रक्चराचे पूर्णपणे बऱ्यापैकी आमी उपयोग करूं शकता. सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटलान आयज आमी पळयता की आमी डॉक्टर महादेव म्हणून मुंबईचो नामनेचो डॉक्टर आहा ताका हाडला. तेजे नंतर आमी आयज वेगवेगळे तरेचे 2-3 सुपर स्पेशलिटी आमी चालू करून आमचो प्रयत्न आमचो चालू आसा. ह्यो सगळ्यो गोष्टी करून आमी एक वेगळ्या तरेची सुविधा लोकांक दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. वाळपयच्या परिसरांत आमी आमचे ओन ट्रस्टाच्या माध्यमांतल्यान आमी पेडियाट्रिक कॅम्प्स आणि इतर काही गोष्टी हेल्थ सर्व्हिस कडेन टायअप करून आमी ते चालू करतले. ऑक्टोबर-नोव्हेंबर आमकां जातले चालू करपाक. म्हणजे आमी पंचायत लेवलाचेर दीस दवरून आमचे डॉक्टर्स आणि ते अँब्युलन्स घेवन आमी थंय धाडटले तांकां भुरग्यांक लक्ष दवरपाक. जी आमची प्रेग्नंट महिला आहा तेंचेर वेगळे तरेन लक्ष दवरपाक, घरोघरी वचून चेकअप चालू करपाचो हो प्रयत्न आमी चालू करतले. जे इम्युनायझेशन करूंक जाय भुरग्यांक तेजेर बी आमच्या ऑफिसाच्या माध्यमांतल्यान लक्ष आसतले. जी महिला जी प्रेग्नंट आहे, रिस्की प्रेग्नन्सी आहे, तिचे चेकअप योग्य तरेन जावंक जाय. म्हणजे मॉर्टॅलिटी भुरग्यांची एकदम संख्या कमी जावंक जाय. ह्या दिशेन आमी काम करपाचें आमी ठरयल्लें आसा. आणि आमी सगळ्यांनी एकमेकांक सहकार्य दिल्यार ह्यो गोष्टी आमी फुडें व्हरूंक शकता. चड वेळ न घेता हांव मागता सगळ्या लोकां कडेन की तुमी कॅम्पाचो बरोपैकी लाभ घेवचो. देशाचे प्रधानमंत्री त्यांचे वाडदीस आहा, आमी सगळ्यांनी देवा कडेन मागचें की तेंचें आरोग्य, देवानी तांकां बरेपैकी आरोग्य आनी तांकां वेगळे तरेचे त्यांचे जे विजन आसा ते तांकां पूर्ण करपाक देवानी ताकद दिवची. आमकां सगळ्यांक ताकद दिवची की तेंचे जे विजन आसा ते आमी आमच्या लोकां मदीं व्हरून
ते आम्ही इम्प्लिमेंट करू शकता आणि सत्तरीचो आम्ही ह्या परिसरात आणि गोंय राज्याचो आम्ही योग्य तरेन आम्ही विकास करू शकता. त्या तरेन आम्ही पावलां आम्ही घेवंक जाय आणि तुमकां सगळ्यांक विनंती करता की आम्ही सगळ्यांनी देवा कडेन मागुया की आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री देवानी बऱ्यापैकी आयुष्य दिवचें, बऱ्यापैकी हेल्थ दिवचें आणि एक वेगळे तरेचे एक दरारो जे तेंचे मध्ये आसा त्या माध्यमांतल्यान त्यांनी देशाची एक वेगळ्या तरेन सेवा करची हेच हांव मागता देवा कडेन आनी म्हाजे 2 शब्द पूर्ण करता. देव बरें करूं.